दामबाबाचें दर्शन घेवपाक आयिल्लो. हांव हांगासरलोच एक दामबाबाच्याच कृपेन ल्हानाचो व्हड जाल्लो मनीस आनी दामबाबानूच सगळें म्हाका दिल्लें आसा. त्यामुळे दामबाबाची भेट घेवप, ताजो परत एक फावट आशिर्वाद घेवप इतल्या खातीर आयिल्लो. सद्या हिमाचल प्रदेशांत किन्नौर जिल्ल्यांत जी एक दुर्घटना घडली आनी थंयच्यान कांय जाणांचो, 9 जाणांचो मृत्यू जालो, दोग तीग जाण थंयसर जखमी जाल्ले आसात. अश्यो घटना थंय घडटात, परंतु इतली वायट घटना जी जाल्ली आसा त्या घटनेच्या संदर्भातय हांवें दुख्ख व्यक्त केल्लें आसा. दामबाबा कडेन हांवें परत एक फावट प्रार्थना केली की अश्यो घटना हिमाचल प्रदेशांत ज्यो जातात त्यो घडपाक दिवं नाका. सगळे जे काही चुकीच्यो गोश्टी आसात ते तुज्या पांया कडेन दवर आनी थंयच्या हिमाचलाच्या जनते खातीरय बऱ्या पद्दतीचें सूख आनी आरोग्य दी आनी बऱ्या पद्दतीचें तांकां जिवन जगपाक आशिर्वाद दिवचो, अशी दामबाबा कडेन हांवें प्रार्थना केल्या.